আমি তুজি বেঁচে পরসামো গান আইলাম ই কামনান কালত্যা কালজন সর্বামি জমল্যাও করুন স্তুতি হরসুন কীর্তি আজামি গাইতাম দেব তু আম সুরেসার বর্ত তু কামি মানতা যে তু কা মোগার বাপা যে তু কা দেবা পুতা যে তু কা পবিত্র আত্মা যে তু কা যে তু কা ত্রি এক দেবা बापा छे अने पुता छे अने पवित्र आत्मा छे नावी आमेन आमचा स्वामी जेजु ख्रिस्त ची कृपा देवा सो मोग अने पवित्र आत्मा सो एक वोर तुम छे सोवे आसो तुम चाई सोवे आसो मोग अच्छा बाबा नो अने बहनी नो बो पवित्र त्रिंदादी ची दाबाजी के परब आजामी समारंभ थाऊ एक देव आनी एका देवा थंय ते एक जण हो बावर्तो सो मिस्तेर आज आयच्या ह्या फेस्तांत आमी नियालता भोव पवित्रिंदाद मोगाक आनी एकवटाक आमकां एक उत्तम आदर्श आमच्या हर एकल्याच्या जिवनाक आनी आमच्या हर एकल्याच्या कुटुंबाक एकवटी तरान मोया मोगान जियेवच्याक भोव पवित्रिंदाद आमकां उलो दिता आनी एक देख जावन आसा हो संदेश आईच्या ह्या फेस्तांत मोतीन दवरून आईचें पवित्र बलिदान भेटोवंक आमी फुडें सरया आमची सर्व पातकां वळखून घेवन हें पवित्र बलिदान भेटोवच्याक आतां आमी आमकांच आय थंय करया हांव पातकी सर पदवेदा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसारून सांगता मोनान चिंतून तोंडान विसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं बातकां केल्यां हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवडा अपराध ह्या बसोत भगवं सदां संवकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनादी करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवेदा देव आमची काकूत करूं आमची पातकां बोगसूं आनी आमकां ससनाच्या जिवितांक फावो आमेन सुमिया काकूत कर सुमिया काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर सुमिया काकूत कर सुमिया काकूत सर्गी आनी शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेस पोरा देवा सर्गी चाराया सर्वोद्वेदार देवा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दीन वास्ता तुझ्या तूर वैभवा पासो आमी तुका वा करता सुम्या जेजू ख्रिस्ता एकल्यास पुता सुमिया
शिरले तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकुत तू बापाचा उज्ज्वल बोसाय आमचे मागणे मानून गे कित्या पवित्रत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेसू क्रिस्ता एकलोस तू पवित्र एकलोस तू ईश्वर एकलोस तू परमेश्वर देवामचा बापा तुझा अखंडित जीवितांत आम्ही भाग्य उंचाक तुवें तुझा सासनीक शब्दाक आणि पवित्र करणारे आत्म्याक संसारांत धाडून तुझो विचित्र गुठो मनशाक उगडा पो केलोय खरो बाबार्थ तुवें आमकां उसारूंक दिलाय देखून सासनीक त्रित्वेचो प्रताप आमी गायतां आणि ताचे सत्तेच्या परजळीत करण्यांनी तिचे एकपण वळखून तुमकां तेगाय जाणांक त्री एक देवाक खालतेपणी आमी प्रणिपात करतां सगळ्या काळजांत तुमची महिमा वाखणतां आनी ही आमची भजन तुमकां मानवो म्हूण आमी मागतां आमच्या समयांत तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या समय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवड चलयता ससनाच्या ससना आमेन निर्गमन पुस्तकांतलें वाचप सर्वीस पुराण फरमायिल्ले प्रमाणे मोयजे फत्राच्यो दोन फळयो हातीं घेवन सिनाय पर्वताचेर चडलो सर्वेस पोर येकुपांतल्यान सकला देवून ताचे बगलेक रावलो आनी ताणें सर्वेस पोर म्हणलें नांव परगटलें सर्वेस पोर ताचे मुखल्यान उतरून गेलो आनी उद्गारलो सर्वेस पोर सर्वेस पोर दयाळ आनी काकुळदार देव रगार जावं चवकास मोगान आनी विश्वासान भरलोलो मोयजे तक्षण धरनीर सरपटलो आनी ताणें आराधन केलें ताणें म्हळें सर्वेस पोरा हांव तुका मलमलान जल्यार दया करून आमचे संगाता ये वय हो लोक धरून कळजासो पूण आमच्यो सुखी आनी अपराध बक्षी आनी आमकां तुजी दायजी करून स्विकार कर देवाचें उतार हें देवाचें व्हड उपकार मानानी बुडवीक तुका ससनाच्या ससना मानानी बुडवीक तुका ससनाच्या ससना सदैव तू आमच्या पूर्वजांच्या देवा मानानी बुडवीक तुका ससनाच्या ससना सदैव तुजे महिमे बोन पवित्रना मानानी महिमा तुका ससनाच्या ससना मानानी बुडवीक तुका ससनाच्या ससना सदैव तू तुज्या महिमेच्या मंदिरा मानानी बुडवीक तुका ससनाच्या ससना सदैव तू तुज्या राजाच्या सिंहासना मानानी वडवीक तुका ससनाच्या ससना मानानी वडवीक तुका ससनाच्या ससना सदैव तू
संदिराचा गुंडाई मेस्तेल्या आनी केरुबा वैर बसलेल्या मानानी वोडवीक तुका ससनाचा ससना सदैव तू अंतरलार बसलेल्या मानानी वोडवीक तुका ससनाचा ससना मानानी वोडवीक तुका ससनाचा ससना मानानी वोडवीक तुका ससनाचा ससना सांत पौलोन कोरिंथ घरांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतले वासाप बाबा भयणीनो हांव तुमकां विदाई म्हणटा संपूर्ण काय जोडूंक वावुरा म्हज्या पेल्याक पाळो उल्याक पाळो दिया एका मनाचे जाया समाधान सोदा तवळ मोगाचो आनी शांतीचो देव तुमचे सवे आसतलो पवित्र उम्यान एकामेकाक नमान करा समेस्त भक्त तुमकां नमान धरतात सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्रत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं देवाचे उतर हें देवाचे बोड उपकार जय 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 धन्या देवा जय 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 क्रिस्ताराया जय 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 पवित्रत्म्या आनंद बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्म्या जो आसा जो आसलो आनी जो आसतलो त्या देवा जय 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 धन्या देवा जय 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 क्रिस्ताराया जय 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 पवित्रत्म्या सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो जुआ परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका येसुम्या जेजून निकोदेमाक म्हळें देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो ताका सत्मंतल्या कोणाचो नाश जायना जावंच्याक बागार ताका सासनीक जिवीत मेळच्याक कित्याक देवान आपल्या पुताक संवसारांत धाडलो संवसाराची न्हीद करच्याक न्हय बागार ताचे मरिफात संवसाराची सोडवण जावच्याक पुताक सत्मानतेल्याची न्हीद जायना पूण जो कोण ताका सत्मानिना तो देवाच्या एकल्याच पुताक सत्मानिना ह्या कारणा पासत ताची न्हीद जावन गेल्या देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता क्रिस्त तई मोगाच्या बाबान आनी भयणीनो भोव पवित्रीन दादीचे दाबाजीक फेस्त आज आमी संभ्रमतां भोव पवित्र त्रिंदाद आमच्या बाबार्थाची बुन्याद जावन आसा पवित्र स्नाना मुखांत्र आमचें क्रिस्ती बावार्थी जिवन आरंभ जाल्लें कित्याक त्या सत्री एक देवाच्या नांवान म्हणजे बापाच्या आनी पुताच्या आनी पवित्रात्म्याच्या नांवान आमकां पवित्र स्नान दिल्लें हरी एक पावटी जावं पुरो आमचें मिसाचें बलिदान जावं पुरो आमचें मागणें जावं पुरो आमचें काम जावं पुरो आमचें शिकाप वा हेर कितेंय करता आसतना आमी त्याच भोव पवित्रीन दादीच्या नांवान आराम करता तशेंच त्याच तीन दादीच्या नांवान आमी तें संपयता कित्याक भोव पवित्रीन दाद आमच्या जिविताचो आरंभ आनी आमच्या जिविताचो शेवट जावन आसा पोरण्या सोल्ल्यांत भोव पवित्रीन दादी विशांत स्वस्ट उल्लेख
केल्लो आमकां वासूंक मेळना तरी देवा थंय एका प्रासडीत जण आसात म्हणलें एक इशारो पर्नासोल्ल्यांत आमकां थंय हांगा मेळचो आमी पळयतां. पर्नासोल्ल्यांत वापरली भास आमी पळयता आसतना एका देवा थंय सडीत जण आसात म्हणलेंय आमकां समजता. उत्पत्ती ग्रंथच आमी काडलो जाल्यार उत्पत्ती ग्रंथाच्या पयिल्ल्या वासवरांत आरंभाक देवान आकाश आनी पृथ्वी रचली आनी हांगासर देव म्हणलो शब्द हिब्रू भाशेचो एलोहीम म्हणलो शब्द वापरला आनी हो एलोहीम म्हणलो शब्द बहुवचन जावन आसा, प्लुरल जावन आसा. तितलें मात्र न्हय, हेर थोडे इशारे पवित्र पुस्तकांत पर्नासोल्ल्यांत त्रियेक देवा विशांत केल्ले आमी उडासा काडचे जाल्यार देवान मनशाक रचता आसतना देवान म्हळें आमच्याच रुपाचो आनी सारक्याचो मनशाक आमी रचया. आमच्याच रुपाचो न्ही म्हज्या रुपाचो आमी रचया म्हणटा आसतना थंय परत बहुवचन वापरलें आमकां वाचूंक मेळटा. आनी केदाळा मनीस पाता करता तवळ देव अशें म्हणटा आबळे मनीस आतां बरें वायट समजून आमचे सारको जाला. परत बहुवचन थंयसर आसा. बाबेलाचो बुरूज मांच्या संदर्भार देव तो लोक गर्वान भरला आनी सर्गाक पावचे दसलो एक बुरूज वा तोर बांदूंक मुखार सरता आसतना देव म्हणटा या आमी सकळां देवया तांची भास आमी घुस्पडाव्या म्हणटा. आनी ह्या रितीर देव एका प्रासडीत जण देवा थंय आसात म्हणलें एक विशय पर्नासोल्ल्यांत आमकां वाचूंक मेळटा. नव्या सोल्ल्याक आमी येता आसतना त्रिंदादी विशीं आमकां सडीत स्पश्टता लाबता. बैलान पयलें बडव्यान मरयेक इज बी हाडिल्ल्या वेळा देवान अवकार मरयेक पवित्रात्म्यावरी गर्भेस्त जायशें केलें आनी देवाच्या पुताक जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसाराक हाडूंक देवान एक बुनयाद घाली. जेजू जर्दान न्हयत स्नानीक जुवांतावन पवी स्नान घेता आसतना बापाचो ताळो आयकालो हो म्हजो मोगाचो पूत म्हणून आनी पवित्रात्मो पारव्याच्या रुपार जेजूचेर देंवलो अशें भोवपवित्रिंदादीच्या तेगा जाणांचो उल्लेख जेजूच्या पवी स्नानांत आमकां वाचूंक मेळटा. जेजू सरकार सोडून वेता आसतना ताणें ताच्या सिसांक एक आदेश दिलो आनी म्हळें वसा सगळ्या संवसारार आनी म्हजी सुवाता परगट करा. कोण सत्मानता ताका बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रात्म्याच्या नांवी पवित्र स्नान दिया. जुवांच्या सुवार्थेंत 15-18 अध्याया पर्यंत आमी वाचलें जाल्यार थंयसर भोवपवित्रिंदादी विशांत जेजू स्पश्टतरान आमकां सांगचें आमी पळयता. आनी थंयसर बाप रचणार आनी सांबाळणार जावन पूत सोडवणदार आनी राजी करणार जावन पवित्रात्मो पवित्र करणार आनी शिकोणदार जावन आसल्लो आमकां वाचूंक मेळटा. अशें जेजून भोवपवित्रिंदादीक आमकां उगडापें केलां आनी ह्या त्रिंदादीची वळख ताणें आमकां दिल्या. ही शिकवण पवी सभेच्या नैसीन महासभेंत 325 इसवेंत जाल्ल्या महासभेंत आनी उपरांत 380 आनी 21 कॉन्स्टंटायनाच्या महासभेंत ही त्रिंदादीची शिकवण आमच्या भावार्थाची शिकवण जावन परगट केल्लें आनी ती मानून घेतली जावन आसा. म्हणजे देव एकच आनी ह्या एका देवा थंय तेग जाण आसात अशें म्हणटा आसतना तेग देव न्हय बगार एकच देव आनी हे तेग जण मोगाच्या एकवटाच्या बांदांत सदांच जियेतात म्हणलें हें सत आज आमी उक्त्यान परगट करता. पवित्र पुस्तकांत तशेंच पवित्र सभेच्या बापायनी फादर्स ऑफ द चर्च ताणें त्रिंदादीचें हें सत सडीत विवरायलां आनी तें आमकां पवित्र सभेच्या चरित्रेंत आनी पवित्र पुस्तकांत आमकां वाचूंक मेळटा. आयच्याच देवस्थतेच्या देवाच्या उतराचेर आमी थोडो नियाळ केलो जाल्यार आयचें पयलें वासाप निर्गमन ग्रंथांतलें आनी थंयसर मोयजे दोन फातराच्यो फळयो घेवन दुसरे पावटी सिनाय पर्वताक देवाचे उपादेश घेवन येवच्याक गेल्ले वेळी देवाचो स्वभाव थंयसर परगट जाल्लो आयच्या पयल्या वासपांत आमी आयकलें
आनी ती उतरां जावन आसात सर्वेस्पर सर्वेस्पर दयाळ आनी काकुळदार देव रागार जावंक सवकास मोगान आनी विश्वासान भरलोलो म्हळें उतर आमी आयकलें. अशें म्हणटा आसतना देवाचो स्वभाव मोगासो बोगसाण्याचो विश्वासपणाचो जावन आसा म्हणलें ह्या पयल्या वचपांत परगट केलां. सांत आगोस्तीन म्हणटा तुवें जर मोग पळयलाय या मोग अनुभव केलाय तर तुवें त्रिंदादीक पळयलां म्हूण जालें. जुवांच्या सुवातेंत आमी वाचता कोणेंय देवाक केदींच पळयल्लो ना पूण बापाच्या गोपांत आसा त्या ताच्या एकल्याच पुतान बापाची वळख आमकां करून दिल्या. आनी आमच्या सोमयान बापाची पुताची आनी पवित्रात्म्याची वळख आमकां करून दिल्या आनी मोगा मारिफात तांकां आमी अनुभव करूंक शकता तांकां आमी चड जाणा जावंक शकता आनी ही मोगाची वळख जावन आसा काळजाची भास. मोतीच्या भाशेंत वरत्या जाणवायेन भोव पवित्रिंदादी समिस्तेर आमकां समजोवंक जावचो ना. बगारया मोगाच्या काळजाच्या भाशेंत आमकां हो मिस्तेर चड गुंडायेन समजोवंक साध्य जातलो. आनी देखूनच सांत आगोस्तीनान सांगचें उतर तुवें जर मोग पळयलाय मोग तुवें अनुभव केलाय तुवें त्रिंदादीक पळयलां म्हण पळयल्ल्या बरी जालें. आयचें दुसऱ्या वासाप सां पावलान कोरीन घरांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतलें आमी आयकलें. आनी हांगासर पवी सभेंत पुरातन आपोस्तोलीक आशिर्वाद ह्या वाचपान आमकां आयकूंक मेळटा आनी तेंच आशिर्वाद वा नामान हर एका मिसाच्या सुरवेर आमी एकामेकां फाटयता याजाक लोकांक फाटयता अशें म्हण आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग पवित्रात्मोचो एकवट तुमच्या सोमे आसो म्हणून. आनी हिंस पुत्रां सां पावलान आयच्या दुसऱ्या वाचपान उसारल्लीं आमी आयकलीं. आनी सां पावल ह्या वाचपान म्हणटा संपूर्ण आयज जोडूंक वावुरा एका मोनाचें जाया समाधान सोदा आनी केदळां असल्या देवाची असले शेगून आसल्या देवाची वळख आमी जोडून घेता तो वळ आमी समाधानान जियेवंक आमी सक्तेले आनी हें समाधान ही शांती हो एकवट भोव पवित्रिंदा दिता न्हू आमी सर घेवंक शकता. संपूर्णायेची वाट सोदा आनी ही संपूर्णायेची वाट जावन आसा मोगाची वाट. ही मोगाची वाट आदारूंक जेजूस आमकां शिकयता मोग देवासो आनी पेल्यासो आनी हो मोग देवातावन येवचो कित्याक देव मोगाचें उगम आनी देवसो मोग जावन आसा म्हूण आमी म्हणटा. आनी आमी एकामेकाचो मोग करता जाल्यार त्याच देवाच्या मोगातावन आमी कृपा जोडून घेता आनी ही कृपा जोडूंक सांप पावलो ह्या दुसऱ्या वाचपांत आमकां उलो दिता. अशें तो मोगासो आनी शांतीचो देव केदळां आमी देवा समे रावता केदळां देव आमच्या समे रावता केदळां मोग आनी शांती आमची जातली. आयची सुवार्ता जेजू आनी निकोदेमा मदें जाल्ल्या संभाशणाचो एक वांटो. जी सुवार्ता आयच्या आज आमी आयकली ही सोडवणेची संपूर्ण सोडवणेचो संपूर्ण शेवट आटापता म्हणजे देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक आमचे खातीर दिलो न्हय संवसाराची न्हीद करच्याक बगार संवसाराची सोडवण करच्याक. आनी हातूंय त्या त्री एक देवाचो मोग आटापला. सोडवणेचो वावर त्रिंदादीच्या खंयच्या एका जाणान म्हणजे जावं पुरो बापान मात्र जावं पुरो पुतान मात्र ह्या पवित्रात्मान मात्र केल्लो न्हय बगार त्री एक देवान भोव पवित्रिंदादीन केल्लो जावन आसा. हातूंत त्रिंदादीचो अपार मोग व्यक्त जाता. त्री एक देवान मनशा कुळाच्या बरेपणाक कितेंच फाटीं दवरलें ना आनी अशें देवान आपल्या पुताक आमचे बसो दिलो म्हणून आयच्या सुवार्थेचीं उतरां आमी आयकलीं. सांगातास ही सुवार्था त्रिंदादीच्या तेगा मदलो एकवटी पासारता म्हणजे सोडवणेचें काम कोणाचें एका जाणाचें न्हय बगार त्या गाय जाणाचें बापाचें पुताचें आनी पवित्रात्म्याचें जावन आसा. त्री एक देव आमचे थंय जियेता देखून आमकांच आमी गौरवान लेखूंक जाय. आमी पवित्रात्म्याचीं मंदिरां तसो पवित्रात्मा आमी घेतला आनी म्हज्या पेल्या थंय तसो पवित्रात्मा तसो देव त्री एक देव वस्ती करता म्हणलें आमी वळखून घेवन पेल्या की आमी गौरवान लेखिल्ल्या वेळा त्या त्रिंदादीकच आमी मान करता.
त्रियेक देव आमचे थंय जियेता म्हणली पातयेणी आमकां आमच्या कश्टांक तांणी आदाराची जावन आसा. आनी हेंस चिंताप होसो त्रिंदादी विशांतलो बाबार्थ सुरविल्या क्रिस्तांवांक मार्तेरपणा वेळा तांच्या कश्टा दग्दा वेळा धैरान बाबार्थाक साक्ष दिवंक तांकां साध्य जाल्लें. त्रिंदाद क्रिस्तांव कुटुंबाक एक उत्तम आदर्श जावन आसा. बाप पूत आनी पवित्रात्मो मोगाच्या एकवटान आसात. पवी स्नानाच्या घडयेतावन त्याच त्रिंदादीच्या कुटुंबा समे जियेवचें बाग आमा समेस्तांक लाभलां आनी तें एक व्हरतें बाग आमचें जावन आसा. देखुनूच पवी सभेची दोतो न्हू अशें म्हणटा, क्रिस्तांव कुटाम मनशाचो एकतार हें बापाचें आनी पुताचें आनी पवित्रात्म्याचें रुपणें आनी गुर्त जावन आसा. आनी खरेंच त्री एक देवाचें रुपणें आनी गुर्त हरये कुटाम जायचें जाल्यार थंयसर मोग आनी एक व्हड दिसोन येसय. आनी ह्या दिसांनी म्हणजे ह्या लॉकडावनाच्या वेळा कुटुंबाचे सगळे सांगात जियेल्या वेळा आमी होसो मोग आनी एकवट पासारतांव आनी असो अनुभोग आमच्या जिवितांत आमी घेतल्या वेळा आमी त्रियेक देवाकच अनुभव करता म्हणलें आमी विसरोंक नसो. आनी हें भोव पवी त्रिंदादीचें फेस्त मोगाच्या संबंदांत देवा आनी पेल्या सोमे जियेवंक मोगान जियेवंक आमा समेस्तांक उलो दिता मोगाच्या भावना आनी भयणीनो. हो नियाळा केर करच्या पयलें सांत फ्रांसिस सावेराचें बोपय त्रिंदादीक ताणें उसारलें तसलें एक ताच्या मोगाचें एक मागणें अशें आसा. म्हजे थंय जियेवच्या भोवपवित्र त्रिंदादी, हांव तुका होगलाप दितां, हांव तुका आराधन करतां, हांव तुजो मोग करतां. सदांक काळ आमी त्री एक देवा थंय जियेवच्याक पवित्रात्म्या मुखांत्र तुजो पूत जेजू बापा थंय आमकां पावूं. आमेन. आनी हें मागणें आमचे समेस्तांचें जावं दी आमच्या जिविता मुखान माया मोगाच्या आनी एकवटाच्या जिविता मुखांत्र ह्या संवसारांत आमी आमची कुटुंबां भोवपवित्र त्रिंदादीचें रुपणें आनी गुर्त जावं दी म्हणून आयच्या ह्या पवित्र बलिदाना वेळार आमी मागया. आमचो बाबार्थ आमी उसारया. सत्मंता देवा सर्पदवेदारा बापाक सर्गांनी प्रथमेच्या रचनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमियाक तो पवित्रात्म्यावरी गर्भी संभवलो. हांव खार मरियेत हांव जल्मलो पोंस पेला ताका ताणें क सोसले ताका कुर्सा जोडलो तो मेलो ताका निकेपिलो जेवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यान तो पुन जिवन जालो सर्गांत सोडलो उजवाक बसला मोगाच्या भावा भयणीनो भोव पवित्रिंदाद एका देवा थंय ते एक जण आमच्या स्वर्गसांक पावतात आपली देणी आमकां दितात. त्याच भोव पवित्रिंदादी लागीं आमची सर प्रार्थना उबारया आनी आमच्या गरजांक पवित्रिंदादीचो आदार आनी कृपा आमी मागून घेवया. सर्गींच्या बापा पवित्र सभा चलोवन व्हरच्या आमच्या पापा साहेबाचेर आमच्या दिसच्या गोवळेचेर सोमेस्त गोवळी बापांचेर धर्मीक आनी लायक मुखेल्यांचेर तुजी बेसांवां घाल. तांचो मिसा वावर पवित्र त्रिंदाच्या स्पिरितान बरयल्लो तसलो कर म्हूण मागता हांव. जवाब बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. सर राजकीय फुडाऱ्यांनी तांकां दिल्लो हुद्दो सेवेचे आनी मोगाच्या स्पिरितान जारी करूं आनी तांचे ताब्यान दिल्ल्या परजेक मोगान चलोवंक तांकां बरें मन दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या फिरगेच्या सर पिरेस्तांनी प्रायवस्तां भाव भयणीक तूं सांबाळ. तांणी भक्तचे एक सुरपण कश्ट पयस करच्याक कुटुंबा संध्याची जतन आनी मोग तांकां सदांच लाभ असो कर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. नवे शिकपा वर्स सुरत सुरत सुरवात सर आमच्या भुरग्यांनी आनी इवजनांनी ह्या सगळ्या वर्सा उर्बेन लिसांव करूं तांकां तुजो उजवाड दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या इवजनांक आनी भुरग्यांक तुका समर्पित हांव. पवित्र त्रिंदाच्या आदर्श काल आवय बापायंक वडिलांक मान आनी गौरव दिवं आनी कुटुंबान दिसपडते घट करूंक आदार दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या युकरिस मेजा बावरी आजा जाल्ल्या आमच्या फिरगेच्या सर कुटुंबाचेर तुजी बेसांवां घाल.
एक वर्ष बाळान आणि पवित्र तिंदाच्या सक्तेन सोर कुटुंबाने माया मोग आणि एकवट राज करून दी आणि दिसान दीस वाढून दी म्हणून मागता हांव बापा आमचे मागणे आयक। ह्या कोरोना व्हायरस पिडेक वळख जाल्ल्यांक पासत विविध तरांनी कष्टांक संपडल्या पासत आमी प्रत्येक तरान मागया आणि ही पिडा संवसारात निवान परत संवसाराची आर्थिक स्थिती बरी जावं जायशी प्रत्येक कृपा भोपवित्रीन दादी जावन आमी मागून घेवया। सांगतास आमच्या सर कासकी गरजां खातीर गडीभर मावनपणी आतां आमी मागया। सर्गींच्या भोवमोगाळ बापा, आयच्या दिसा आमी उसारली प्रार्थना तूं मानून घे म्हण आमी तुज्या लागीं मागता। ह्या दिसांनी विविध तरांच्या कश्टां आकांताक संपडल्या सर्वांचे तुजें आशिर्वाद दी आनी आमच्या जिवितांत आमकां गरजेचो आदार सदांच तूं आमकां लाभय आनी आमी हरी एकल्यांनी आनी आमची सर्वांची कुटुंबां भोपवित्रीन दादीच्या आदर्शान मोगाचें आनी एकवटाचें बिडारां जायशें कर। ही सर आमची मागणी आमी तुका भेटयता बापा तुज्या पुता जेजूचे नावी आमेन। संतोष परितायच्या पुर्त्या दिसा कारणी को घेवून आमी आयल्या बापा उपून दिता वर्त्या मोगान तुका स्वीकार तुका बापा स्वीकार तुका बापा उंडो गोवांचो वायंदाकांचो फूल भोंवटीचो आमच्या कश्टांचो स्वीकार करून ये बापा बदल रक्ता मासान क्रिस्ताच्या स्वीकार करून ये बापा बदल रक्ता मासान क्रिस्ताच्या। म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात। हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मैमेक आमच्या नक्या पवित्रतेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घे। सर्वेस्पर आमच्या देवा बाबार्थान आनी मोगान पवित्र त्रित्वेचें नांव उसारून तुका भेटयता हांव ती आमचे सेवेची देणी पवित्र कर आनी तांचे वरवीं आमीस तुका सदां ओंपलेलें बलिदान जावंक निर्मी जेजू क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं आमेन। सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं तुमच्याय सोबे आसूं आमची काळसां उबारुया आमेती सर्वेस्परातय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दीन वासूया वय अशे आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदारांनी सासनाच्या देवा सर्व काणी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो निती सो आनी आमच्या फायद्यासो तुज्या एकल्यास पुतो आनी पवित्र आत्म्या बराबर तूं एकच देव एकलो सर्वेस्पर पूण तुमी एकच देव आसता एकच जण न्हय बागार एकास देव सैंबाचे ते एक जण तुवें उगडापो करून दाखयलो हो तुजे महिमेचो गूट आमी थिर बावार्थान सत मानता आनी तुज्या पुताची तशीच पवित्र आत्म्याची तीस अंतर नसलेली महिमा काल ते पोवणी वळखता खऱ्या आनी सासनाच्या देवा हे एकल्या जणाचो विशेष गूण आनी त्या गायचे एकच सैंब आनी समसारकी महिमा वंदून तुका आमी प्रणिपात करता
हिस्स महिमा वाकणून देवदूत आणि सर्गिंचे दळबार एका स्थळ्यान तुझे कीर्तन निरंतरी गायता। पवित्र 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 दळबारां सर्वेस्पर्तु सर्गानी संसार भरला तुझा वैभवा उत्सर्गी तुका जय उत्सर्गी तुका जय सर्वेश्वराचे बापा खरोस तूं पवित्र आनी सगळीं तुजी रसना तुका वाखणटा कित्याक तुजे तांव जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं पवित्रात्म्याचे सक्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उब जाता। उदेन दितां नासतम ते पर्यान तुका एक निर्मळ भेटवणी करच्याक एक खाशा पर जातो जमयता साय। देखून बापा खालतेपणी आमी हे मागणें करता तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान तीं देणी त्याच पवित्रात्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर। ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समारंभता। तो पराधीन जालो ते रातीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची। तेच परी जेवण जाता आसतना खालस घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची खालस नव्या आनी सासनी कराराचें हें रगत पातकांचें बोक्साणें मेलच्याक तुमचें बसोत आनी समेस्त मनशां बसोत तें वारोवतलें हें म्हज्या उडासा करात। भावार्थासो गुट परगटुया सुम्याची तुझे मरण आम्ही समरंता तुझे बापा आमचे सोडवणे पासो तुझ्या पुतान सोसलेल्या कश्टा मरणासो ताच्या आनंद बरीत पुनः जिवंतपणासो आनी सर्गा सडण्यासो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी तो परत येतलो म्हण ताची वाट पळोवन आसा। देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता। जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्ट घाल जोडल्या तिस्त बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता तिचेर तुजे दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रगतान पोसताय तांकां ताच्या पवित्रात्म्यान भर आनी जेजू समय एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी। तुका भेटयलेलें सासणीक दान तूं आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोव बगेवन हांव खारमरयेच्या तिसो पोती बगेवन झुजयच्या तुज्या बगेवन दमदूतांच्या आनी वैभवी रक्षाक्षांच्या आनी समेस्त भक्तां संगतात तुवें विसून काडलेल्यांच्या दायजान आमकां वांटो मेळो तांचे विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळतलो म्हण आमी विश्वास धरता। बापा हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टगात मेळ्ळी तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हण आमी मागता।
तुझा साकरा फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापाचा आणि पीटर पावल आमच्या गवळी बापाच्या संगाता पवित्र सभेच्या सुमेस गवळी आणि मनियऱ्या बराबर तुझ्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे परजे संगाती ह्या संसारांत वाटसुरे तुझ्या पवित्र सभेक भावार्थान आणि प्रितीमोगान थिर कर. तुझे हुजीर तुवें एकठांय केल्या ह्या तुझ्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. खनवाळ्या बापा संवसारांत शिंपडलेल्या तुझ्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय. आमच्या मेल्ल्या भावा भयणीक आनी तुजे इश्टगतीन ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सोमेस्तांक मैपासान तुज्या राजान घे. थंय आमी तुजी महिमा बघून ससनाक दादोशी जातल्या म्हूण आमकां भरवोसो आसा. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं ताचे वरीशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एक पोणांत सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान बापाक आब्बा बापा म्हूण आमी उलो मारूंक शकता आणि तेंच आब्बा बापा आमच्या बापा मागणे सोम्यान आमकां शिकयलां. आतां आमी सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपरतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षितां तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिव नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतलें आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोबसकाय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू ख्रिस्ताचें येणें बरवो शानात्रेक तेलांक आमकां तुजे उदार काकुलतीन सर्व पातकांतलीं सुटय आनी सर्व आकांनांतलीं वाटय. कित्याक रसवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनान. सोम्या जेजू ख्रिस्ता तुवें तुज्या दमदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राज वर्सलायताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मोगासो एकवटासो गुड जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काढतेले आमचे काकूत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काढतेले आमचे काकूत कर. शिळे संसाराचे पाप काढतेले आमका शांती दी. ही देवाची शिळी संसाराचे पाप करता ती या शळयेच्या जेवणाक आपवणेला बोलली आमी सर्व सुभागी. सुम्या तुमचे भितर येवचे म्हाका फावना पूण तुज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. मोगा चणू या मिसच्या बलिदानांत आमी भाग घेवन आसां आनी कारणांतर सक्रमेंतल्या जेजूक आमच्या काळजांत घेवंक आमकां साध्य जायना. पवित्र सभा आमकां अत्मीक कुंभघरा मुखांतर जेजूक आमच्या काळजांत घेवंक अवकाश करून दिता. देखून दोळे आमचे दांपया जेजूचें हजारपण आमच्या काळजांत आमच्या कुटुंबांत आमी भोगया आनी जेजू लागीं आमी माखया. म्हज्या जेजू
तुमचो पवित्र सक्रामेंतान क्रॉस हजर आसाय म्हणून हांव सतमंता. संवसारांतल्या खंयच्याय वस्तू परस चड हांव तुजो मोग करता. तुजे महिमे भरीत कूड सेवन आनी तुजे आमोलीक रगत पियेवन अत्म्यांत धदोशी जावंक हांव आशेता. जेजू, ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतान सेवन तुजे लागीं एकवटूंक म्हाका साध्य जायना. देखून तूं अत्मीक तरी म्हजे भितर येवन म्हाका धदोशी कर. जेजू, ह्या घडये भावार्थाच्या कुरपेन तूं म्हजे थंय आयलाय म्हणून हांव थीर पाती येता. जेजू, हांवें केदीस तुजे तावन पयस सरूंक म्हाका सोडिनाका. आमेन. हर गांदिता तुका सुमिया सगळ्या मुझा काळजां दीन वाशी मन मुझे उपकार तुझो बावडून भरला वोडा आनंदां. हर गांदिता तुका सुमिया सगळ्या मुझ्या काळजा सर्गींदळपा सांडून सोमस्या आयलोय देखून अर्गा तुका सुमिया कुसार मोरून आमची सोडवून केली देखून अर्गा तुका सुमिया गांधीता तुका सुमिया सगळ्या मुझ्या काळजा. प्रार्थुया. सर्व पदवेदा देवा आमच्या बापा, ह्या दाबाजीक परबे दिसा तुका तुझ्या पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आमच्या त्रियेक देवाक भावार्थान प्रणिपात करून ह्या संस्कारांत आमी वांटो घेतला. तुमच्या जीवान अदीक अदीक आमकां भर आनी तुमच्या मोगान आमा समेस्तांक संपूर्णायेन एक कर. हे परी ह्या संवसारांत भावार्थान चलताना आनी शेकीन सरकार तुमकां रूप रूप पळयताना सगळें आमचें जिवीत भोवपवित्र तित्वेची निरंतर दिनवासनी आनी वाकणी जावं म्हूण आमी मागता. जेजू ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवी. आमेन. संभ्रमीक आशिर्वाद घेवच्याक आमच्यो तकल्यो आमी बागोवया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो, तुमचेय सोवे आसो. सर्व पदवेदार देव तुमकां वायटा विघ्नांतली निवारूं आनी तुमचें जिवीत सगळ्या बऱ्याक देण्यांनी भरूं. सराना तसलो आनंद तुमकां फावो जावच्याक. तुमची खालसां आपल्या उतराक तो आयती करूं. कितें बरें आनी सारकें तें समजून आमच्या बापाचे कुशे प्रमाणे चलोंक आनी अशें सर्गींच्या सुखाक पावोंक तुमकां फावो जावं. आनी सर्व पदवेदा देवासो बापासो आनी पुतासो आनी पवित्रात्मासो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी तुमचे सवें सदांसो. वसोन येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडता. देवाची व्हड उपकार. मोगाच्या भावा भयणीनो, तुमकां समेस्तांक भोव पवित्रीन दादीचें बरें फेस्त आनी भोव पवित्रीन दादीचो आशिर्वाद हांव तुमकां मागतां. मंगळू दिये सेजेंत इगर्जांनी मिसां भेटोवचे विशयांत हे कळोवन येदोळसो केल्या. मिसां भेटोवचे विशयांत सरकारान येदोळसो सुचना दिल्यांत तशी तयाराय करूंक आमी आसा. देखीक थर्मल स्क्रीनर, सॅनिटायझर, स्वयंसेवकांची वेवस्था, बसकेची मांडावळ इत्यादी. फिरगेजीच्या विगारान हाची जबाबदारी पळोवंक जाय. सरकाराच्या सगळ्या शर्तांक सगळीं शर्तां पाळल्यांत तें खात्री करून ह्या स म्हयन्याच्या 13 तारखेर सोमवारा तावन मंगळू दियेसींत मिसां भेटोवंक परवानगी दिल्या. ह्या विशीं सडीत विवर आनी मार्गदर्शन सुचना फुडल्या दिसांनी गोवळी बाप आमकां पाठयतलो.
वेता वेता सुमिया तुझो स्पिरिता गेता गाता गाता सुमिया तुझी ससाई हम मगता तुझ मुझो तीराधा तुझ मुझो सांबरना तुझ मुझो वोड आश्रो तुझ मुझो बर्वोसो वेता वेता सुमिया तुझो स्पिरिता गेता गाता गाता सुमिया तुझी ससाई हम मागता मोकार भूता सोवे अंकार मोरी आशीर्वाद दिवंका भगवान कृष्णचे कृवेन वरम कम च देवा हम चंद स्मरणतले बापाचे पुताचे पवित्रत्वाचे नावी आमेन.